कंटेनर जेन्ना हांगासून भरून वयता हांगासून एक जर फार्मास्युटिकल कंपनीक जर वयता, फार्मास्युटिकल कंपनी कितें करता, लास्ट आपल्या हेचेर सील करता आनी तेजेर मारता आनी एक्सायज डिपार्टमेंटाचे मनीस हांगा आमच्या पत्रादेवी ते ओपन करिना. आतां फार्मास्युटिकल कंपनीचे सील जर ओपन करिना तर ओपन कोण करतलो? भितर मटेरियल कितें घेवन वयता? फाल्यां सकाळी अशें फार्मास्युटिकल सुद्दां कंपनी, हांव नांव घेना खंयच्या कंपनीच्या, गोंयकारांक लागून उलयता. फाल्यां सकाळी फार्मास्युटिकल कंपनी म्हणटले आमचे तुमी नांव पिड्ड्यार करता. आमकां गॅरंटी ना. आयच्यान आमकां कळ्ळां की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जो सोरो एक्सपोर्ट जाता डुप्लिकेट, तेंचे कोण तरी धेंडे हांगा इंडस्ट्रियल एरियेन जी कोणाची डेड इंडस्ट्री आसता, बंद असतात, ते आपूण हायराक करतात आनी ते हांगासून डुप्लिकेट सोरो तयार करतात आनी कर्नाटका, महाराष्ट्र, राजस्थान हे बीजेपीचे केंद्र शासीत जे प्रदेश जे आसा थंय हो सोरो व्हरता आनी इलेक्शनाच्या टायमार ते यूज करता डुप्लिकेट सोरो. डुप्लिकेट सोरो म्हणजे लोकांच्या जिवा कडेन तुमी एक तरी हानी खेळता, लोकांच्या जिवा कडेन तुमी खेळतात. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान 500 लोक मेले, 250 लोक मेले जाल्यार तांकां काय परवाना, ते वांगडाच ते मारपाक तांकां कांयच पडलें ना. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक मनशांक मारप म्हणजे तांकां भिगून मारप कशें जाल्लेलें आसा. मनशांक मारप म्हणजे तांकां आयज ती संवय जाल्लेली आसा. आतां हांगा देवाक कशें आमच्या थोड्या लोकांक बोकड्याक कशें कापतात सोडटात, कोंबड्याक कशें कापतात, तशें तांकां मनशांक कापपाक जाला अशें तांकां दिसता न्ही. आमकां आज भारतीय जनता पार्टी सरकाराचेर आज विश्वास म्हणटा तो ना. ताका लागून जे MLA बीजेपीक आज सपोर्ट करता, हांव तांकां विनंती करता तुमच्या समोर, कितें जाला की हे MLA हे भारतीय जनता पार्टीचे सपोर्ट करता. आज तुमी देशाचेर आज कितें घडटा तें पयला आसतलें, गुजराताक कितें घडलां तें पयला आसतलें. सगळी कडेन गजाली अश्यो जाल्लेल्यो आहा की प्रत्येक मनीस उलोवपाक भियेता. आमी आयज रिक्वेस्ट करता की पेडणे पोलीस स्टेशनाचो PI जो आसा न्हू, FIR आमी जे आज परत आज कंप्लेंट केलेली आसा तेतून म्हटलेलें आसा तूं FIR कित्याक लागून करिनाका म्हणून. आमी आयज कंप्लेंट केल्या आनी तेतून म्हटलां की आमकां खंयच्या परिस्थितीन हरीश प्रभाकर नायकाचेर आयज परत केल्या आमी 7 का 8 कंप्लेंट केल्या आमी. तेतून म्हटलां की तेजेर FIR जावपाकूच जाय. पळय म्हाज्या दिसा फाटल्या दिसांनी एक एप्लिकेशन करता आसतना एक चुकीची जाल्ली एप्लिकेशन एक्सायज डिपार्टमेंटाक की हांवें प्रभाकर नायक म्हणून बरयल्लें. एक्सायज डिपार्टमेंट कितें करता, कमिशनर हो प्रभाकर नायक म्हणटा तो मनीसूच ना म्हणून. हांव जर चुकलो एप्लिकेशन बरोवपाक न्हू तर एक्सायज कमिशनर जो आयज बसलेलो आयज किंवा तेज्या पयलीं तो नारायण गाड म्हणून आसलो, तुमकां वळखातले हांगा एक्सायज कमिशनर आसलो तो. तेणी हेतून पूर्णपणे ताका जो बेगीन सगळी म्हायती जायना फुडें ताका ट्रान्सफर दुसरे कडेन येलो. कित्याक लागून येलो आनी आयज एक्सायज डिपार्टमेंट नॉर्थ आनी सावथाक जे नॉर्थाक जे बसलेले आहात ते कितकी तरी वर्सां जालीं हांगाच बसून आसा. तांकां ट्रान्सफर कित्याक लागून करिना? ते म्हणटात व्हडलो पोस्ट आसल्या कारणान आमी ट्रान्सफर करूं शकना. अरे मुख्यमंत्री एक्सायज डिपार्टमेंटाचो आयज गोंयचो चीफ मिनिस्टर आसा, तेज्या कारकिर्दीन जे ट्रक थंयसर बाउंड्रीचेर उबे जातात ते येतात, चलन घेवन येतात आनी कितें घेवन येतात, पयशे दिता आनी चल्ले. ते पयशे कोणाच्या बापायक वयता? ते पयशे कलेक्शन घेवन कोण व्हरता? ते कित्याक लागून तांकां आयज पयशे दिता ताका चलन दिवप ना, कांयच दिवप ना. ते पयशे हाडटात आनी थंय दवरतात. 10-20 रुपया, 30 रुपया, 50 रुपया, 500 रुपया, 1000 रुपया थंय दवरतात आनी चल्ले. एक्सायज डिपार्टमेंटाचे 4 गार्ड जे थंयसर आनी एक ASI आसा. फाटल्या दिसांनी एक ASI आनी एक व्हडलो ट्रक धरलो. हांव सगळे पेडणे मतदारसंघातले आमचे पत्रकार भाव जे आहा न्हू तांकां हांव एप्रिशिएट करता. पेडणेचे एप्रिशिएट हे जे भाव जे आसा न्हू, पत्रकार रिपोर्टर जे आसात न्हू, खरोखरच काम करतात. तेंच्यांनी हायलायट केले आनी तो कोण जो असिस्टंट इन्स्पेक्टर जो आसलो न्हू दुसरे दिसा ताका ट्रान्सफर केलो. हांव मिस्टर प्रमोद सावंत तुका हांव गोंयच्या हिताक लागून सांगता, तूं गोंयकाराक लागून काम करता काय तूं स्वताक लागून काम करता? तूं ताका कित्याक लागून काडलो? तेणी धरलो म्हूण काडलो काय तेणी वायट काम केलें म्हूण केलें? सांगात तुमी. 4 पुलीस थंय दवरतात जाल्यार कित्याक लागून तुमी दवरतात? पयशे कलेक्शन जे जातात न्हू 20 रुपया 50 रुपया हे पयशे दुसरे दिसा येवन कोण व्हरता? हे एक्स थंयसरले गार्ड जे आहा न्हू तेंच्यांनी आमकां रिपोर्ट दिवपाक जाय. हे पयशे तुमी कित्याक लागून घेतात आनी ते पयशे कोण व्हरतात? आयज पासून गोंयचो चीफ मिनिस्टर आनी ऑपोजिशनचे लिडर जे आसा हांव तांकां उलो करून सांगता, तुमी मरे असेंब्लीन बसतात, हे जे प्रश्न जे आहा हे पयशे जे गोंयचे कलेक्शन जे करतात दुसरे दिसा कोण व्हरतात आनी ते कोणाक पावतात? आनी तुजो कोण जर व्हरोंक येता न्हू तो PI हांगालो फाल्यां सकाळी थंय बसपाक जाय, पोलीस इन्स्पेक्टरान थंय वचून बसपाक जाय. हे पयशे कोण व्हरता काय म्हणून? आनी पोलीस स्टेशनाचो PI जो आसा हे जर काम जर करिना जाल्यार तेणी हांगाले प्रमोद सावंतान ताका ट्रान्सफर करपाक जाय. प्रमोद सावंतान जर ताका जर जायना हांगा बसपाक गोंयान हे काम करपाक जर जायना तेणी गोंयचे चीफ मिनिस्टर पद हे सोडपाचें. हे पयशे कलेक्शन डेलीचे डेली 1 वर्सा जाता. कित्याक लागून जाता आनी कोण व्हरता? आनी हरीश प्रभाकर नायकाचेर बेगींतल्या बेगीन भितर FIR करपाकूच जाय. एंटी करप्शन ब्युरोन जर केली जाल्यार हांगा सेंट्रल बँकेन सुद्दां येवन पोलीस स्टेशनान कंप्लेंट करूंक ना. मॅनेजर जो आसा न्हू ताका हांव तितकोच दोशी म्हणटा. फाल्यां सकाळी तेंचोच कॅशियर सेंट्रल बँकेचो फाल्यां सकाळी
त्याच्या मनान जरी येयले हांगा आमचो सेंट्रल बँकेचो मॅनेजर आमचे कंप्लेंट करिना तिने फाल्यां ताका हांगाले पेडण्याचे भाव थंय बँकेन जर पयशे भरले कोणी आनी तिने बेश्टेच रसिडी काडून जर दिल्यो आनी ते जर अकाउंटात पयशे वचोंक ना तर सेंट्रल बँकेचो मॅनेजर कितें करतलो हो मोठो प्रश्न पडटा. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आयज बँकेन सुद्दां ते तुमकां खबर आसा कितें चालू आसा, देशान कितें चालू आसा ते, गोंयान कितें चालू आसा ते फक्त आयटम हे जे आहेत लोकांच्या जिवाचेर. प्रेस कॉन्फरन्सचो मेन मुद्दो जो आसा मेन मुद्दो भारतीय जनता पार्टीचो सरकारचो आयज जो सरकार जो आसा न्हू तो मी नवेच म्हणटात ते हे बोटावली चुकी हे बोटां करतात, त्या बोटावली चुकी हे बोटां करतात. ताका लागून भारतीय जनता पार्टी सरकारान गोंयच्यो खुर्च्यो ज्यो आसा न्हू खाली करपाचे आनी सरकार हो डिजॉल्व करपाक जाय मागतात. कित्याक लागून गोंयच्या लोकांक खूब त्रास जाता. गोंयच्या लोकांचो रेव्हेन्यू हे बुडयतात, आपणाक जाय तशें वागतात, कंटेनराचे कंटेनर हांगा सोरो धरतात, 300 400 कोटीचे हांगा करप्शनां जातात. आज कोर्टान धांवचो पडटा, प्रत्येक गोष्टीक हायकोर्टाक इनवॉल्व जावचो पडटा, प्रत्येक गोष्टी डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक इनवॉल्व जावचो पडटा. प्रत्येक गोमंतकी आयज जो आहा न्हू आयज असो हो जालेलो आसा की ह्या सरकारान येयल्ल्या दिसाक कितें ना कितें जाय खुनी मारया. आतां आमचो मेन मुद्दो आहा म्हणटा तो FIR जावपाक जाय म्हणून आमी हे केल्लेले आसा. कोणाचेर FIR? हरीश प्रभाकर नायक आयज दिले आयज दिल्या आमी हेच्या पयलीं 7 कितले कंप्लेंट टोटल 7 कंप्लेनी दिल्या आमी अजून पर्यंत एक्शन ना. अजून पर्यंत हो आमचो PIचो एक्शन घेना. आणि दुसरो मुद्दो तुमचो जो काल जो सोरो धरलेलो आसा तेजी फॅक्टरी आहा तांकां सील करचे सील करचे. दुसरो विशय इतलेच म्हणून आसा. एक मिनिट कंटिन्यू करशील.